डिस्कशन म्हणजे कशें आसा की हांव एक कॉन्स्टिट्युशनल पोस्टाचेर आसा आनी कॉन्स्टिट्युशनाच्या पोस्टाचेर असल्या कारणान कशें जाता की सगळे जे मेंबर ऑफ दी हावस आसा पळय ऑनरेबल मेंबर्स जे पळय आसा तेंची सगळ्यांची जबाबदारी ही म्हाजेर आसा त्या खातीर कशें आसा की गिरीश बाब एक मेंबर असल्या कारणान तुजे कडेन वचून उलोवप आनी म्हाजे कडेन जे बेस्ट कितें पळय आसा तें ताका कन्वे करता तें हांवें कन्वे केलें कळ्ळें न्ही तो मेंबर म्हणून कन्वे केला बाकीच्यो गजाली ज्यो पयली सरकार म्हणून ज्यो करपाक जाय त्यो ताका सांगलां हांवें तुका दिसता समज म्हाजें इंटरवेन्शन आनी हांवें सरकारा कडेन उलयलें काही गजाल जाल्यार ती हांव उलोवपाक तयार आसा तुका सांग म्हणून ताका सर वन मोर थिंग इज दॅट सर स्पीकर सर वन मोर थिंग इज दॅट तुमी असेंब्ली सेशन आपयल्लें आसलें जेन्ना विरेश TCP ऑफिसान गेलो ही हॅज बीन मॅन हँडल्ड बीइंग एन MLA when the assembly session has been called. Now it is speaker's decision. So would you interfere in this matter? व तुम्ही इंटरफियर जातले बाबा हे जालें कशें काय म्हणून ताका दोन गजाली आसा लक्षांत दवर असेंब्ली तुमची जो पळय आसा पळय न्ही थंय येवन तुजे कडेन कोणी कितें केलें जाल्यार ती म्हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आउटसायड जे पळय आसा पळय न्ही ही कितें समज जर जालें जायते जाल्यार ताका वेगळे वेगळे जे पळय लॉज आसा त्या लॉसा प्रमाणे ते कायदे जे पळय आसा न्ही त्या कायद्या प्रमाणे ते वयतले त्या खातीर कितें आसा बाकीच्यो गोश्टीचेर उलोवचे पेक्षा आमी आमच्या पावरां कितें आसा तेजेरूच उलोवप आनी एक ताका म्हाजी जे पळय कितें पावरां आसा तें सोडून घाल आनी मित्र म्हणून कलीग म्हणून ताका आनी कितें जे पळय गजाल कितें उलोवं जाय त्या विशयाची तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यांनी हेजे रिपोर्ट देखून कॉल करूंक जाता न्हू बिकॉज यू आर द स्पीकर आनी स्पीकराच्या बिलो MLAs आसता सर आनी यू हॅव अ रायट टू कॉल ऑन ऑल दिस इश्यूज सर यू हॅव फूल रायट सर ताणें म्हाका एक लेटर दिला फाल्यां आमची कशी आसा फाल्यां आमची बिजनेस एडवायजरी कमिटीची मिटींग आसा त्या मिटिंगेचो वन ऑफ द मेंबर जो पळय तो विरेश बाब आसा तेवूय सांगलें ताका तूं फाल्यां ती मिटींग एटेंड कर त्या मिटिंगेक तुजे विशय कितें आसता म्हण परत समज तितून धरण्या बसपाक जाय परत धरण्या पड त्या मिटिंगेकूच समज तूं येयना तूं कांयच मांडलें ना न्ही जाल्यार थंय कांय रिपोर्ट जाल्लें आसचें ना आनी ताजे नंतर मागीर तेजी जो अधिकार आसा हावजां ते हांव ताका सगळ्या मेंबरांक इक्वल दितलो ऑपॉर्च्युनिटी त्या प्रमाणे ताकाय इक्वल ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली काल सकाळ समज तर एक हाफ एन अवर डिस्कशन म्हाका हे सब्जेक्टाचेर उलोवपाक जाय आतां काय अलाव करतलो न्हू ह्या पर्टिक्युलर दिसा तुका हाफ एन अवर डिस्कशन अलाव केलें So, but can a MLA be man-handled like this? Who are speaker? एक MLA कसो करून जाता because he's a representative of a constituency. बिजनेस रुल्स जे पळय आसा पळय न्ही त्या बिजनेस रुला प्रमाणे हांव कितें कितें प्रश्न विचारता त्या प्रश्ना भितर हांव एनक्रोच करूंक शकना ते डिफरंट पावर आसा दुसऱ्याच्या पावरांक करप ना एनक्रोच करप ना तुझ्या पावर आसा न्हू सर MLA कसो हँडल करप योग्य काय ना ते कित्याक ताका स्टेप्सा वयल्यान सुद्दां पयला आसता व्हिडिओ हांव प्रत्यक्ष उलयलें पूण तुमकां कशें दिसता हें योग्य आसा जें जालां पळय तें हांव तुका एक सांगता एज अ स्पीकर दोन गजाली आसा हांव हांगा जो पळयला पळय न्ही गिरीश बाबा कडेन जो पळयला तो असेंब्लीचो स्पीकर आनी हांव त्या सगळ्या मेंबरांचो कस्टोडियन त्या दृश्टीकोनांतल्यान कस्टोडियनाचे नातें दिसता तुका जनरल पयशाचे रूल आसा पळय न्ही ते तूं हांगा एप्लीकेशन So custodianच्या नात्यानूच तुका विचारता when you say you are the custodian of these MLAs तो एक जाला पळय तो लक्षांत धरा हें तुमकां कोता येता म्हाका कितें उलयता आसतना कशें आसा त्या कॉन्स्टिट्युशनल पोस्टाक जें पळय लागू जाता आनी सोंपता तितलेंच उलोवपाक जाय तुमकां कशें आसा तुमकां ते शब्द एक कॉमन आसा तुमी म्हाका विचारतले तुमी विचारतले तेजे म्हाजे कडल्यान तुमकां उत्तर मेळना तुमी आनी कितें विचारतले तशें करूं नाका सिंपल क्वेश्चन कस्टोडियन म्हणटा पळय तेन्ना एक पाय कसो पाय आपणाच्या भुरग्याक मार पडटा जाल्यार उगी रावता पळय कस्टोडियन म्हणटा न्हू सर एका लिमिट्स प्रत्येक गोश्टी कितें आसा असेंब्ली लिमिटी भितर जे पळय हें आसा पळय न्ही प्रिस्क्रिप्ट आसा पळय न्ही ते म्हणजे ते स्पीकर पावर आसा ते कोणाक हांव एलाव कांय करता तेजे भायर सगळें जें पळय आसा पळय न्ही ते सरकार म्हणून ते डिपार्टमेंट पळय आसा तें पळयता त्या खातीर तुमी कितें करात तुमी म्हाका प्रश्न विचारता तुमी एनक्रोच करतालो नाका ओके विरेश फाल्यां तुका स्पीकरान आपयला BSC मिटिंगेक एटेंड करपाक फाल्यां तूं कशें कितें वयतलो काय आगात बसतलो तुमी पळय हांव सद्याक अजून कांय आमचें डिस्कशन जावंक ना आमी हेजेर डिस्कशन करतले कशें कितें आसा तें आनी त्या प्रमाणे तुमकां अपडेट दितले स्पीकर
तुम्ही आमदार पहिले स्पीकर एकच मिनिट आमदार 39A सेक्शन रद्द जावचें काय ना ते